मोगाचनो बचपे पूर्ण शेतातावन पापा जुआं पाल दुसऱ्याक समर्पिल्ले पूर्ण शेतातावन तुमकां मोगाचे प्रणाम। मोगाचनो थोड्याच दिसांनी भुरग्यांक नवे शैक्षणिक वर्स प्रारंभ जावंचार आसा। ह्या शैक्षणिक वर्सांत तांकां कुडियेत्म्याची भलायकी लाभच्या, तांच्या मोतीची भलायकी लाभच्याक एक विशेष मागणे आनी आराधन हांगासर दवरलेलें आसा। जून म्हयन्याच्या 1 तारखेर आयतारा दीस सांजेर 4 ते 5 वरां पर्यंत हांगासर विशेष मागणे आनी आराधन आसा। देखून सर्व विद्यार्थीनी कॉलेजच्या भुरग्यांनी हांगासर येवन ह्या मागण्यांत वांटेली जावंक आमी उलो दिता। सांजुआंच्या वांजेलांत अध्याय 15 वाक्य 5 जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजे सवे रावता ताचे सवे हांव रावता आनी तो ह्या तेस्त मापान फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कितेंच करूंक शकनात। जेजूच्या उतराचेर फातयेवन तुमी येया। जेजू सवे आसतना सर्व संगतींनी जैतेवंत जाता म्हणल्या फातयेन तुमी येया आनी आशिर्वाद जोडा। हांव बाप जेसूदास रिक्वास्टा ह्या पूर्ण शेताचो आत्मीक दिरक्तो, तशेंच मानादीक बाप अँड्रू डिसोजा ह्या पूर्ण शेताचो रेक्टर, तांचे नांवी तुमकां मोगाचो उलो दिता, आपोवणें दिता। तुमच्या गमनाक त्या दिसा हांगासर आयताराच्या मिसाचें बलिदान हांगासर आसचें ना, फकत मागणें आनी आराधन आसता।